Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Gone Family Files. सो आज संडे आणि सकाळची 5:30 जाले आणि आम्ही आता वॉकिंग चल्ल्या आणि आय तुमकां घोटा पुणेची दाखयता. पिशवी घेवन येयला हांव पळया गोरवां पळया गायज कशी बसल्यानी हांगा. हाय वांगडा उठली आय म्हणटना टाटा बाय बाय. सो गोरवां वांगडाच भिवनूच उठली रस्त्यार बसलेली आणि आय होप गोठा मेळटली आज की आयज संडे आसा न्हू चडशी लोक वसना वॉकिंगेक ना जाल्यार उठना बेगीन. हे पळया पाड पाड हे पाड पद्दती पूण घालता भाशे हे पळय हे पळय. थोडीशी गोटे मेळटी बरेच ते जिवा. सो गायज पळया इतली गोटा मेळ्ळी आतां पिशवी दवरता इथं व्हरोन. सो 10-15 सुमार मेळ्ळी. आयज परत सांसव करपाचें बरें आनी खावपाचें आं. सो हांवें पिशवी येतली लिपोवन दवरल्या खांब्या कडेन. आतां आमी वयता फुडें वयता आनी पळोवया आनी खंय मेळटा जाल्यार. थंय काल 4 मेळ्ळी बरी मोठी आशिल्ली आनी ह्या आंब्याची बरी गोड. आतां पण येयली त्या पडोन फुटला पूण बरो आसा गे पिशवेन घाल. सो 2 आंबे पयले आमी आतां हांगा येयल्या. कितें पडलें जाल्यार पळोवया. हांगा काल मेळ्ळें कांय ना. हो आंबो लागला पळोवया हांगा चकचकता पडटा. आनी हे पळया गायज हांगा पुलाचें काम खंय पावलां तें अर्दवट. हो पयल्या भंय दिसता म्हाका सकयल इतलेंच करून दवरलां. सो गायज अजून पुलाचें काम सारकें जावच ना अर्दवट उडयल्ली न्ही. सो आमी न्हू ह्या रस्त्यान वयता दाखयता तुमकां खंयचो तें. फोंडा वचपाचें आसा जाल्यार हे पळया डायवर्जन घेतला हे सायडीच्यान. सो अशें गांवांतल्यान घुंवोन वयचें पडटा ते सायडीक वचपाक. 2 म्हयने जातले अजून रोड जावना. आयज सुंगटां उडयल्या. सो गायज आनी गोठा मेळ्ळी आमकां. ही पळया दुसऱ्या आंब्याची आनी ती आतां हांवें पिशवी थंय फुड्डे दवरल्या. सो वयतना व्हरपाची. आतां दीस जालो पळया आमी येयल्ली कितल्या काळखान आनी उजवाड जालो आतां सामको. सो गायज राती आमचे थंय एक शेवाळे उरलेले ब्रेकडावन जावन आतां सक्काळ फुडें गेले आनी दिसता चुकलें म्हाका तुमकां दाखयता गेल्या ते रस्त्यान गेले आतां. आमी गोठो पुंजोवपा बिजी उरली सामकी. एक आंब्या भोंवोन येयली सकयल. ही पळया पिशवी परत येयली. सो म्हाका कोणें काल कमेंट केल्लो एक शॉर्ट व्हिडिओचेर तुमी खाली गांव म्हणून आमकां अजून मेळत ना आमचे थंय अजून जावच ना म्हणून. सो तुमी येवपाक शकता आमगेर व्हरपा जाय जाल्यार. 2 पिशव्यो बसलेली आसा. पिशवी हांवें हांगा लिपोवन दवरलेली पळया. तितू कितली मेळ्ळी आतां मेळची पडलेली आसले हें पडलें जाल्यार व्हड पळया हांगा पावसान मोडलेलो. हॅलो गुड मॉर्निंग. हय गे अजून सकाळ जावना पडल्या. सो आमी येतना आमी हांगा पळय पुंजोवन गेल्या सकाळीं पूण आतां कांय पडना. कितली म्हणून पडटली वारें ना कांय ना. हो पळय आमचो गांव काय बरो तो नीट एंड क्लीन. आनी हे पळया शेत पळया हांगा थंडे दिसांनी बरो दव पडटा आनी बरें दिसता सिनरी. तेंची बीन सकाळ जाली पळया उठली सगळीं. सो आमी पयलीं 6 म्हळ्यार घरा पावतालीं 6 जावन 2-3 मिनटांनी आनी आतां आमी हांगा थंय गोठो पुंजोवपा रावता आनी आतां 6 जावन 10 मिनटां का 6 जावन 10 मिनटां जालीं आसतलीं पावत येयली आनी 2-3 मिनटांची वाट उरल्या. आनी आतां आमी न्हू फ्रेश जातलीं आनी वयतलीं कटमगाई देवाक
कटमगाई देवा भेटली मी आता अयांशा उठवल्या बेगीन काढ तुका जाय ती म्हाका दोनच एक मोठं काढ नाका नाका काढ आणि इथले कोण हातला आमगे काय पावली आम्ही घरा आणि आता फटाफट रेडी जाता घामान केस बीन बोले जाले मागेले आणि कित्याक वयते सांगता मागीर तुमकां तेंच्या पळया कांयच कसो न्हिदलो तो बाबा हांगा हांवें नायटीची कुशी करून दवरला इन केस उठत जाल्यार हो म्हणल्यार रडटलो बाबू शाबू वॉकिंग येयना ना न्हू वॉकिंग येता सांगा मरे तूं उठे हांगा मरे आपल्या यो वॉकिंग या यो उठ बेगीन वयता आमी आं काकी हांव आनी डाडो वयता बेगीन उठ वॉकिंग ये वयता आमी आतां शूज आसा मरे तुगेले वचपा उठ सडसडीत फटाफट भायर सरली आमी अयांशाक उठयलें अयांशा फुटींग पडो सांगून उठयलें हांवें वॉकिंग येया म्हणून सो फटाफट उठलो आनी फ्रेश जाली आनी भायर सरली आतां वयता 7 जाली ऑलमोस्ट चला तरी या सो गायज पावली आमी हांगा मळार कशी पावले आनी बायक हांगा दवरची पडली कित्याक हांगा गेट न्हू लॉक केल्या सो आतां चलत वयता एक 10 मिनटाची वाट येत ती फुलांनी हांगा अशी फुलां विकपाक अशी गाडे सुद्दां आसा हे पळया थंय एक आसा सो आमी हांगा फर्स्ट मेळटा थंय घेतलो काल बीन घातला तो उजो पळय धुंवर येता थंय लागलो उजो पणस लागल्या सो गायज सकाळ सकाळ उठून गेली वाव बरें दिसता पळय पळोवपाक यो यो हांगा यो आवडते कयांश पळय काय ते ना बेश्टी येयली ती यो ए मार गरमा पळयांक कितली आसा ती अयांशाले फ्रेंड आहे पळय जाले गर्लफ्रेंड गो खूप लोक येयले आनी म्हाका पळया फुलां माळपा दिली उदक हांव हार घेवपाक गेलें न्हू थंय आंगार येतली हा म्हाका खबर मीडियम सायज ती बरी दिसता पळय क्यूटशी अयांश आमचो गोरवां कसलो भिता रे सो वयता आमी आतां घरा चल्ली घरा चल्ली हे पळया कोण तरी उजो पेटयला काय कितें जालां म्हाका खबर ना पूण सगळें रान हें जालां
सो गायज आयज अक्षय तृतीया बीन आशिल्लो आनी बरो मुहूर्त आसा आनी लोक बीन खूब येयले आयज. सो आयज म्हटल्यार आयज येवया आनी खूब दीस जाले येवपाचें आशिल्लें. येवपाचें म्हटल्यार म्हाका न्हू हांवें मागोन घेतलें. मागोन म्हळ्यार तशें न्हू, म्हटल्यार दोळे येयले न्हू म्हाका आनी खूब दीस जाले मन्नत आशिल्ली म्हाजी. दोळे बेगीन म्हटल्यार बरें जाल्यार पुरो आनी ते ब्लर दिसताले तें म्हाका खरें टेंशन जालें खूब. ब्लर दिसतालें म्हाका एक्चुली कांय दिश्टी पडनाशिल्लें. सो म्हाका दिसलेलें आतां न्ही दोळे ब्लरूच उरतले काय अशें म्हणून. सो हांवें बेगीन बरें जाल्यार पुरो हांव पांया कडेन येतलें देवाच्या अशें म्हणून मागलेलें. सो आयज म्हणलें आयज यो बरो दीस बीन बरो मेळ्ळो आनी आयतारूय बीन आसा, अक्षय तृतीया आसा. सो ताका लागून येयले आमी. ही पळया गायज हांगा गेट बंद आसा आनी ते सायडी खंयच्यान तरी वाट आसा पूण आमकां खबर ना ती सारकी. अशी येवन आमी अशी येयल्ली पळय. लोकेशन पळय हांगा काय बरी फुलां पडल्या ती.